हाय, देव बरो दिसती सगळ्यांक. हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सर केरीत भाशेन हांव व्हिडिओ करता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून तुमचे उपकार आठोवन, कारण तुमकां खबर आसा, ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान म्हजो तियात्र रिलीज जालो. तियात्राचें नांव चिखलांतलीं फुलां. आनी चिखलांतलीं फुलां हो तियात्र हजार लोकांनी पळयलो आनी जायते जाणांक पळोवपाचो चुकलो. पूण तर आसतना आमच्या लागीं उपाय ना जावन आमी हो तियात्र बंद करचो पडलो. कार्निवालाक आमी हो तियात्र बंद केलो आनी सगळे 62 शोज जाले. 62 शो जाले. हाचे खातीर हांव आख्खे म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान तुमकां सगळें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी पयले सुवातेर देव बाबाचे उपकार आठयता, कारण तांच्याच आदारान, ताच्याच आशिर्वादान सगळें घडोवंक पावले. आनी दुसरे सुवातेर म्हणल्यार हांव म्हज्या आख्खे टिमीक, म्हणजे जे म्हजे कलाकार आसले, जावं म्युजिशियन, जावं कलाकार, कांतोरीस, पार्टी, सगळे जे वांगडी आसले चिखलांतली फुलां हे टिमीचे, तांकां हांव सगळ्यांक म्हज्या काळजाच्या खोलायेक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां तियात्र पळणारांक तुमचे उपकार म्हजेर केन्नाच विसरोंक जावचे ना. तेच परी ऑर्गनायझर पाद्री, माद्री, जावं हेर कॉन्ट्रॅक्टर, तेच परी म्हजो तियात्र लंडन वचून आयलो, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. लंडनच्या ऑर्गनायझरांक तुमचे उपकार म्हज्यान केन्नाच विसरोंक जावचे ना. आनी परत एक पावट उगडास कोत्ता, फुडल्या ऑक्टोबरान म्हजो नवो तियात्र येता. तियात्राचें नांव तुमकां उपरांत गमतलें. हांव आदींच फुडें ही कळोवणी कोत्ता तियात्राची, कारण जायते जाणांक खबर आसना आमी तियात्र घेवन येतात. हो लॉरीचो तियात्र कोरेजमानूच जातालो. तांकां थोड्यांक खबर आसना, कोरेजमान वाट पडून रावले. पूण आमी कोरेजमान तियात्र करचे नात. ओतुमराच्या म्हयन्यांत म्हजो नवो तियात्र येतलो. नांव उपरांत गमतलें. तुमी वाट पळोवन रावात आनी पळोवन नातोशी जायात. हांव परत एक पावट म्हज्या आख्या टिमीच्या नांवान, म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान तुमकां सगळें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची वाट पळोवन रावता. मोग आसूं. विवा.